नमस्कार. गोवा टुडेंत सिद्धी गांवसाचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. प्रीपोल युतीना गरज पडल्यार वेंचणुके उपरांत बीजेपी विरोधी फोर्सा बरोबर युती. आपाचो मुखेली केजरीवाल हेड ऑन. आपाचे खंय जातकारण न्ही इन्क्लुझिव्ह राजकारण. केजरीवालाचे आनीक एक कुतर. आपाचे सरकार आयल्यार गृह आधार करतले म्हयन्याक 2500. स्किमीक पात्र ना त्या 18 वर्सां वेल्या बायलांक 1000. आग्वाद जेलीचेर सरकारान मोडल्या तितलेच दृश्टीक भितर फॅसिलिटीक उबारूंक मोडचे पडटले. म्हयन्याचो ऑपरेटिंग कॉस्ट 50 लाखां वयर. कंत्राटांत कसलीच भानगड ना. दृष्टीची मायकलाक जाप. साळगांवच्या दुखाविल्ल्या कार्यकर्त्यांच्यो अपक्ष उमेदवार घालून स्वतंत्र वेंचणुकेंत देंवपाचो निर्णय. जयेशाचे एंट्रीक विरोध. टुगेदर फॉर सालिगांवचे रेसींत सरपंच केदार. झेडपी रुपेश. फोण्या, कुंकळे, मडगांव, ताळगांव, दिवचल, मये, मुरगांव, दाबोळे, कुठ्ठाळे 9 मतदारसंघांनी काँग्रेसीचे सिंगल दावेदार. फोण्याचो आमदार डिलीट. कुडतरे रेजिनाल्डाक ऑप्शन. आनी ओमिक्रॉनाच्या फाटभुंयेर गोंयांत लँड जातल्या इंटरनॅशनल पॅसेंजरांक खासा एसओपी. एट रिस्क देशांतल्यान येतल्यांक आरटीपीसीआर सक्ती. पॉझिटिव्हांक इन्स्टिट्यूशनल क्वारंटीन. प्रीपोल युतीना गरज पडल्यार आप बीजेपी विरोधी फोर्सा बरोबर वेंचणुके उपरांत युती. आपाचो मुखेली दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हेड ऑन. बीजेपी आड पुराय शक्तीन उबो रावपी देशांत एकूय पक्ष ना. एखाद्याक हारोवंक म्हूण एकठांय येवन कांय जावचें ना. देशा खातीर कितें करतले तें सांगूंक जाय. आप खंय जातकारण करिना. तांचें खंय इन्क्लुझिव्ह राजकारण. The allegation is that this is a caste-based or a religion-based divisive politics, and that is not expected of Arvind Kejriwal. बीजेपी ने भंडारी समाज को 62 साल में नहीं बनाया. कांग्रेस ने भंडारी समाज को 62 साल में नहीं बनाया. दैट इज़ कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स. अगर उन लोगों को लगता है कि भंडारी समाज का आदमी नहीं बन सकता, isn't that caste based politics? I am not doing caste based politics. I am only removing the injustice that exists. You are saying even when you are using a caste-based thing, it's an inclusive thing. It's an inclusive thing. It's not an exclusive. No, it is not an exclusive. Is the option of alliance open, or you have closed it? चुनाव के बाद जनता जो भी मैंडेट देगी, उस मैंडेट के हिसाब से अगर ज़रूरत पड़ती है तो बीजेपी के अलावा अगर ज़रूरत पड़ी तो वी मे हैव टू फॉर्म एन अलायंस, अगर ज़रूरत पड़ी तो. लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि गोवा के लोग जो हैं वो क्लियर मैंडेट आम आदमी पार्टी के हक में देंगे. You're very clear that you're ruling out any pre-poll alliance, but you're open for post-poll alliance. अगर ज़रूरत पड़ी तो नॉन बीजेपी अगर किसी पार्टी के साथ अलायंस करना हुआ तो वी मे लुक इनटू इट. A strong anti-BJP alliance at a national level. Do you think the present UPA, as we call it, is in a position to take on the BJP right now, or there needs to be another formation or another alliance that will emerge probably and take shape by 2024? अगर कोई ग्रुप ये आता है कि हम इसको हराने के लिए साथ आ रहे हैं, हम उसको हराने के लिए साथ आ रहे हैं, हम इसको जिताने के लिए साथ आ रहे हैं, हम उसको जिताने के लिए, वो जिताने और हराने का काम जनता पे छोड़ दीजिए. आप ये जिताने हराने की पॉलिटिक्स में मत पड़िए. अगर हम देश के बारे में सोचेंगे, देश के विकास के बारे में सोचेंगे और देश के विकास का एक प्लान जनता के सामने रखेंगे और जनता को भरोसा दिला सकते हैं कि हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, पीपल विल सपोर्ट यू, विच आई डोंट सी हैपनिंग एट द मोमेंट एट द नेशनल लेवल. You are saying UP has failed. I am not talking of anyone. All that I am saying is that I don't see any party or a group of parties presenting a good plan before the people of this country कि हम देश को ऐसे आगे ले जाएंगे. अभी सब लोग ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं हम इसको हराएंगे, वो कह रहे हैं हम उसको हराएंगे, वो कह रहे हैं हम इसको हराएंगे, वो कह रहे हैं हम इसको हराएंगे. हराने और जिताने का काम तो जनता करती है जनतंत्र के अंदर. आप कौन हो गए हराने और जिताने वाले?
अरविंद केजरीवालाची आनीक एक गॅरंटी. हे खेप बायलांक आपाचें सरकार येत जाल्यार सरकाराची 1,500 गृह आधार स्कीम खंय 2,500 करतले आनी हे स्किमीक पात्र ना तांकां खंय 1,000. हे आदी केजरीवालान सरकार येत जाल्यार फ्री लायट, फ्री उदक, फ्री तीर्थयात्रा, बेकारी भत्तो अशी आश्वासनां दिल्यात. दिल्लीचो मुख्यमंत्री आनी आपाचो मुखेली अरविंद केजरीवालाचो मेळावो नावेली जालो. हजारांनी बायलो मेळाव्याक हजर आशिल्ल्यो. फ्री लायट, फ्री उदक, फ्री तीर्थयात्रा, बेकारी भत्त्या उपरांत आतां बायलांक अपडेटेड गृह आधार. गृह आधार योजना, गृह आधार योजना जो अभी 1,500 रुपया मिलता है, इसको हम बढ़ा के 2,500 रुपया महीना करेंगे. दूसरा, जिन महिलाओं को गृह आधार योजना नहीं मिलती, एक परिवार में एक ही महिला को मिलती है, हाउसवाइफ को मिलती है, आपकी बेटी है, आपकी माँ है, और दूसरी महिलाएं जो 18 साल से ऊपर की उम्र की महिलाएं जिनको गृह आधार योजना नहीं मिलती, उन सबको 1,000 रुपये हर महीने उनके अकाउंट में डाला जाता है. ओल्ड गोवा वादग्रस्त बांदकामा आड उपासाक बशिल्लो अमित पालेकर आनी ताच्या फामिलीक मोठ्या दबाज्यान येवकार. चवथो दीस म्हाका आमच्या सीएम सरान फोन केलो, जायना जाल्यार उठ, तुजे कडेन जायना जाल्यार उठ. हांव म्हणलें जाता. तुमी जर 15 दीस करूंक शकले उपाशी रावन, तुमी केले देशा खातीर, स्वता खातीर करूंक ना, तुमी देशा खातीर केले आनी सगळ्या खातीर तुमी फुडें चल्ले. तुमी जर 15 दीस करूंक शकता आनी हांव 3 दिसांक जर सोडलें जाल्यार तुमी म्हजे गुरू खंयच्यान? तुमी जर म्हजे गुरू आसा जाल्यार आय हॅव टू बिलीव इन यू. नावेली मेळाव्याक रिस्पॉन्स बरो आयला. प्रमोद सावंताचे सरकार जे आसा बीजेपीचे आनी खूब लोकांक ते आयज डिग्री आधाराचे पयशे येना जाल्यार people are not receiving that money. These people, BJP have got all the money, they have got all the funds to buy MLAs, to import MLAs. They can buy them. त्यांच्याकडे कोट्यांनी पैसे आसा to take MLAs from Congress and other parties, but they don't have money to give a woman. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आग्वाद जेलीचेर सरकारान मोडल्या तितलेच दुडू दृश्टीक भितर फॅसिलिटी उबारूंक मोडचे पडटले. 2 म्हयन्याचो ऑपरेटिंग कॉस्ट 50 लाखां वयर आसतलो. कंत्राटांत कसलीच भानगड ना म्हण दृश्टीचो CEO रवी शंकर प्रुडंटा कडेन उलयलो. जोडटा तातूंतल्यान CSR म्हण परत लाखांनी रुपया किल्ल्याच्या हेर सुविधांचेर मोडचे पडटले म्हण मायकलाक जाप. दृष्टीच्या आग्वाद जेलीच्या कंत्राटान भानगड आसा म्हूण दुबाव घेवंक कळंगूटचो आमदार मंत्री मायकलान कॅबिनेटान आवाज काडलो आनी प्रस्ताव फुडें धुकल्लो. मायकलाक कॉस्टिंगाचेर दृष्टीची जाप. 25 crores is being invested by the state government. Lock, stock and barrel, the monument cannot be given. I have no objection. I have told that it can be given on cleaning basis to do light and sound show. But ticketing should be our. What GTD is given is a completed bare shell. After this, we have to bring furniture, we have to bring equipment, we have to bring climate control systems. All that costs money. That is almost equal, if not more, than what GTDC has put in for renovating the property. It takes 6 months of severe lashing from the sea in monsoons. Will mean that it will require operating expenditure also to keep it at a world-class standard. But our humble opinion is that this property will cost anyway in the range of 50 to 60 lakhs per month to maintain at a world-class level. What they are talking about 1 crore 20 lakhs a year, I would give them 1 crore 20 lakhs every month. I'm a businessman. This calculation, what they have done is wrong. I smell a rat. Everybody has their opinion on how businesses are conducted. Well, those are personal opinions of the Honorable Minister. Creating, maintaining and also running a world-class destination comes at a certain expenditure. We believe the people of Goa's property, it is not our property. We don't see it as a
commercial venture built on a profit motive. We see it as a adaptive reuse, cultural revival model for the community. So we understand what monument management and conservation comes at, and it comes expensive. 400 jobs being created out of this project. In addition to that, we see the community being involved in getting involved with operating the shuttle services. Projects on this size and nature, you'll be lucky if you take back 10% of the proceeds back home. Rest of the income actually goes back to actually keeping the property and people alive. Drishti is an agency which is there to save the lives on the beach. Drishti cannot come into this. We come with experience to create service infrastructure over 103 kilometers of Goa's coastline. We have saved 6,000 lives, so we understand how to deploy and manage people. We cleaned beaches of Goa for 3 years. We bid in as a consortium partner with the Tradewings Hotels Private Limited. They come with 40 years of hospitality experience. We are also working on the upper fort, where we are working with ASI. We are providing signages, we are providing interpretation centers, we are providing fresh water, security services. This we are doing as a CSR initiative. I don't know, we work with the Kandolim Panchayat. So our engagement is with the community. So I don't know what the Honorable Minister is referring to. मुख्यमंत्र्यांक हो प्रस्तावूच ड्रॉप केला. Was supposed to be given to Drishti for 1 crore 20 lakhs a year, which is a total fraud. काल राती CMन म्हाका सांगले की आमी तो प्रायवेटायज करचे ना. Michael, the proposal is dropped. Only sound and light show and maintenance will be given to some contractor. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. साळगावच्या दुखाविल्ल्या बीजेपी कार्यकर्त्यांची पक्षाक चॅलेंज. जयेशाक बीजेपीन घेतला तें बरेंच कोत्र गेला. टुगेदर फॉर सालेगांवच्या बॅनरा सकयल वेंचणुकेंत अपक्ष उमेदवार देंवोवपाची तयारी. आयतारा साळगांवां ह्या कार्यकर्त्यांची बसका जाली. सरपंच केदार नायक आनी ZP रुपेश नायक शॉर्टलिस्ट. सर्वे करून एकलो कोण तो थारायतले. हातूंत खंय बीजेपीचो आदलो आमदार मंत्री दिलीप परुळेकार ना. सगळ्या कार्यकर्त्यांक अंधारान घेवन जाल्लेले आसा अशें म्हाका दिसता. कोणाकूच विश्वासान घेवंक ना कार्यकर्त्यांक मोठो एक शॉक जाल्लो आसा सगळ्या आमच्या, आनी ताका लागून आमी ही मिटींग हांगासर दवरल्या. आमची मंडळ समिती, महिला मोर्चा समिती, युवा समिती, OBC मोर्चा किंवा बाकीचे आमचे मोर्चा असले ते सगळे अचानकपणे बरखास्त केल्लेले आसा आनी तेजे दूख आमच्या कार्यकर्त्यांक खूब जाल्लेले आसा. आमच्याकडे कार्यकर्ते आसा काय ना हे पळोवपाक लागून आयज मेळावो आपयला आनी आयज हो मेळावो घेवन आमी आमच्या सगळ्यांच्या भितर आनी लोकांकूय जे कार्यकर्ते येयले तांकां विचारतले की फुडें आमी कशें वचपाचें आनी तेंच्या वांगडा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडले कितें निर्णय आसा ते आमी करतले. सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो एक आमी ग्रूप तयार केल्लो आसा. तेन्ना आमी आमच्या भितर अंडरस्टँडींग जावन दोग जाण आमचे फुडले कॅन्डिडेट आमी निवडटले. तेंचे सर्वे करून आमी कोण प्रमुख आसा न्हू आमी जेन्ना आयज ही लीड घेतल्या, अजय गोयकार, आमचो बाब संदीप बांदोडकार, अविनाश नायक, मागीर आमचो संतोष बांदोडकार, हेंच्यांनी आमी एक लीड घेतल्या आनी आमी हे फुडले कार्य स्टार्ट केलेलें आसा. आमी निर्णय घेतले आनी आमचो दोगां भितून एक तो कॅन्डिडेट कोण निवडटले. एक तर केदार नायक, दुसरो रुपेश नायक. 9 मतदारसंघांनी काँग्रेसीच्या उमेदवारीक सिंगल दावेदार. फोंड्यां, कुंकळे, मडगांव, ताळगांव, दिवचल, मये, मुरगांव, दाबोळे आनी कुठ्ठाळे. फोंड्यां रवी डिलीट. ब्लॉकान राजेश वेरेकाराचेंच नांव धाडलां. रवी ब्लॉकांच्या बसकांक आदीं सावन कूस मारता. उमेदवार सिलेक्शनाक रवीक आपोव नाकात म्हूण पार्टीनूच सांगिल्लें. कुडतरे आमदार आलेक्स आसूनय 3 नांवां. परत सगळे आख्खे गोंयचे ब्लॉक परत रिवायव जाले. तितूंत भितर आमचो फोंडेचोय जालो. आमी पयली मिटींग आपयली तेन्ना हांवें वचून आमदाराक आमंत्रण दिल्लें. तो ते मिटिंगेक टर्न जावना. तेजे फटाफट मोठी मिटींग जाली वीथ चिदंबरम, पूण ताकाय तो टर्न अप जावना. सो जेन्ना ही कॅन्डिडेटाची नांव धाडपाची मिटींग थरली तेन्ना म्हाका वेल इन एडवान्स पार्टी कडल्यान इंस्ट्रक्शन येयलें
कोणा आपयतलो कितें आपयतलो आमची सायडीच्यान तुका कळ्ळें हें मेवळें जाल्यार तुवें आपोवपाचें हांवें परत तांकां कॉन्टेक्ट केलो अरे फाल्यां मिटींग आहा हांवें कितें करपाचें MLA आपोवपाचो सो म्हाका तेंच्यांनी नो म्हणून इंस्ट्रक्शन दिलें. काँग्रेसीन सगळ्या ब्लॉकांक तांकां जाय त्या उमेदवारांची नांवां सुचोवंक सांगिल्ली. अर्द्या मायज ब्लॉकांनी आतां मेरेन नांवां धाडल्यात. 9 मतदारसंघांनी सिंगल दावेदार, बाकीकडे 2 ते 8 मेरेन इत्सूक उमेदवार आसात. फोंडेचो आमदार रवी लिस्टान ना. कुडतरी आमदार आसून पसून आलेक्स धरून 3 नांवां. फोंडे, कुंकळे, मडगांव, ताळगांव, दिवचल, मये, कुठ्ठाळे, दाबोळे आनी मुरगांवच्यान सिंगल नांव गेला. कुठ्ठाळेच्यान 4 नांवां गेल्ली. तातूंतल्या 2 जाणांनी काँग्रेस सोडली आनी एकटो फाटीं सरलो. पेडणे, साळगांव, काणकोण, नावेलीच्यान 2 नांवां गेल्यात. पणजे, थिये, म्हापसा, कळंगूट, कुडतरेच्यान 3-3. विजय भिके ह्या एकट्याचेच नाव म्हापशा आनी थिये अशा 2 मतदारसंघांतल्यान गेला. मांद्रे, हळदोना, वाळपय, वेळीच्यान 4-4 नांवां गेल्यात. शिवोले, बाणावले, नुवेच्यान 5 परस मायज नांवां. उरिल्ल्या मतदारसंघातली ब्लॉक नांवां धाडपाची आसात. काँग्रेसीन युती करता म्हणला खरें, मात अजून स्पश्ट अशें कांयच जाहीर ना. युती जाल्यार हातूंतलेच थोडे मतदारसंघ युतीक सोडचे पडटले. तरी नांवां धाडप चालूच. ब्युरो वांगडा फोंडेच्यान विवेक प्रभू. आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळुया. Old Goa Virgin Coconut Oil is organic cold pressed, made from fresh coconuts. Just 1 spoon a day. Old Goa Virgin Coconut Oil increases metabolism, boosts immunity. Old Goa Virgin Coconut Oil is most powerful health supplement on earth. Buy at your nearest pharmacy or superstore. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा हे सपन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयांक दाखयला. EDCची मुखेलमंत्री रोजगार येवजण नव्या उद्योजकांक कमी व्याजदरान रीण दितात. नमस्कार, म्हजें नांव ऋशाली सामंत. हांव ब्युटिशियन आनी मेकअप आर्टिस्ट म्हणून काम करता. ह्या फिल्डान म्हाका जवळ जवळ 15-16 वर्सां जालीं हांव काम करता. जातालें अशें की सदांच आपल्याक एक फायनान्शियल सपोर्ट जाय आसता, तो केन्ना केन्ना मेळना. जो बँकेचें लोन घेवपाक आमी खूब भिता. सो अशा वेळार फ्रिलान्सींग हो एकूच ऑप्शन आसता आमचे कडेन. हांव सदांच अशें चिंत्तालें की म्हजो एक स्वताचो सेटअप आसचो, पण भंय दिसतालो. आग्नेल इन्स्टिट्यूट ह्या इन्स्टिट्यूटांतल्यान हांवें 6 म्हयन्याचें ट्रेनिंग जेन्ना अटेंड केलें, थंयच्यान म्हाका कळ्ळें की EDC आमकां लोन दिता आनी तें लोन घेवन आमी आमचो स्वताचो सेटअप करपाक शकता. बँके परस हे लोन खूब चीप आसता किंवा इंट्रस्ट रेट तांचो खूब कमी आसता. सो हांवेंनूय अशें म्हटलें की हांव प्रयत्न करतलें आनी हें लोन घेवपाक लागून हांवें अप्लाय केलें. म्हाका आज खुशी जाता की तें लोन घेवन हांवें म्हजो पयलो सेटअप केलो, पण तो रेंटेड आशिल्ल्या कारणान मागीर हांवें अशें विचार केले की म्हजें स्वताचें अशें कितें तरी जाय. 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत हांवें एडिशनल लोन घेतलें EDCंतल्यानूच आनी तेन्नाय त्याय वेळार म्हाका भरपूर तांची मदत मेळ्ळी, भरपूर तांच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी हांवें स्वताची जागा घेवन हो सेटअप आज हांगा केल्लो आसा. म्हजें अशें मागणें आसा की गोंयच्या सगळ्या नवीन शिकिल्ल्या भुरग्यांनी, फ्रेशर्स, हर एक तरेच्या प्रोफेशनान जे भुरगे फुडें सरपाक शकता तांच्यांनी ह्या लोना खातीर अप्रोच जावचें, EDC कडल्यान लोन घेवचें आनी आपले स्वताचो कारभार सुरू करपाक तांच्यांनी तांचे कडल्यान मदत घेवन तो करचो. ओमिक्रॉन कोविडाच्या वाडट्या केशींक लागून गोंयांत लँड जातल्या इंटरनॅशनल पॅसेंजरांक खासा SOP ॲट रिस्क. देशांतल्यान येतल्या पॅसेंजरांक RT-PCR सक्तीची आनी 7 दीस होम क्वॉरंटीन. पॉझिटिव्ह पॅसेंजरांक इन्स्टिट्यूशनल क्वॉरंटीन. भारतान 11 देशांक ॲट रिस्क कॅटेगरींत घाल्यात. नॉट ॲट रिस्क देशांतल्या पॅसेंजरांक रँडम टेस्ट. On arrival, 100% mandatory testing on paid basis is compulsory.
any passenger who's coming from UK, he has to be tested on arrival, obtain their report, and if they are negative, then only they are permitted to go. Then they have to home quarantine themselves, and on 8th day again they have to get themselves tested. And in case anybody is found positive, the government of Goa will be taking that passenger to institutional quarantine. And one more thing is very important. Government of India, due to this new variant, is very concerned about it, and it has been decided that whoever comes positive, his another sample is taken, and that sample is to be sent for genome sequencing. For the passengers which are coming from nations which are not at risk, the government of India has specified that 2% of the passengers will be randomly tested. Airlines will select them randomly, they will be tested, and their samples will be taken. The same way we are doing rapid PCR for them also, and when they are found negative, they are allowed to go. If in any case somebody is found positive, then this protocol which was earlier in existence, 3 rows ahead, 3 rows behind, same has to be followed for contact tracing and other things. सारसाच्या उक्तावणाचो मुख्यमंत्री आणि मंत्र्यांचो मान निमाणे दक्षिणेच्या ZP अध्यक्षाक. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि RDA मंत्री मायकल दोगूय नासतना निमाणे गोवा सारस 2021चे उक्तावण मडगांवां जालें. 12:30ची कार्यावळ 4 धुकल्ली. 4 दोगूय पावले ना. निमाणे दक्षिण गोंय ZP अध्यक्ष सुवर्णा तेंडुलकराच्या हातान उक्तावण जालें. आमकां सगळ्यांनी सक्षम जावचें, स्वताच्या पांयार उबें रावचें म्हणून सरकाराच्या माध्यमांतल्यानूय खुबशे प्रयत्न चालू आसा. हांव चड उलोवचें ना, फक्त इतलें सांगपाक सोदता की खंयचेंच माध्यम हें वायट आसना. प्रत्येकान आपूण खंयच्या फिल्डान काम करता तेजे पेक्षा आपूण कितले प्रामाणीकपणे, कितल्या कश्टान आपूण काम करता हेजेर मेळपी यश हें अवलंबून आसता. आनी ज्या मनशाच्या आंगान जिद्द, चिकाटी आनी मेहनत आसता तो मनीस सदांच यशस्वी जाता हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. आमचे माननीय मुख्यमंत्री सदांच म्हणटात अंत्योदय तत्वाचेर विकास जावपाचो. अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें तर समाजांतल्या शेवटच्या घटकाचो कसो विकास जातलो हाजो प्रत्येकान विचार करपाचो आसा. आनी तो जर आमी करतली जाल्यार आमी बायल मनशांच करपाक शकता, कारण हे सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान आमी तो करपाक शकता. कारण आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपान सगळ्या स्तरावयली बायलां सेल्फ हेल्प ग्रुपान इनवॉल्व आसता. कोळशा आड आंदोलन करपी कांय लोक खंय राजकारण्यांचेच हस्तक. आरजीचो आरोप. आरजीन गोंयांत कोल हब नाका म्हण पत्रादेवी ते पोळ्यां पदयात्रा काडली. पदयात्रा पत्रादेवी सावन सुरू जाल्ली. श्रीस्थळ पाविल्ली उपरांत कोविडाक लागून खंय फुडें वचूंक मेळूंक नाशिल्लें. आयतारा सकाळी पदयात्रा परत सुरू जावन श्रीस्थळा सावन सांजे पोळ्यां पावली. गोंयांत कोळसो हब नाकाच म्हण आरजीन जागृताय मोहीम घेतल्या. एनवायरमेंट पॅनल म्हणून तेंच्यांनी केल्ल्या ह्या लेवलाचेर थर्ड राजकारण गोंयकारां कडेन गेलां, गोंयकारांच्या फिलिंग्सा कडेन गेलां, गोंयकारांक यूज केल्या, गोंयकारांची गर्दी यूज केला, गोंयकारांच्या लोकांक यूज केला आनी आपले पॉलिटिकल हे आपल्याक असले थर्ड क्लास राजकारणी म्हणटा तेका थर्ड क्लास फक्त लोकांक यूज करपाक येतात. कोळशाच्या नांवान बेगा पडटा तशें एनवायरमेंट पॅनल हे पॅनल ते बीजेच्या फुड्यान वचून बसतात. हे थर्ड क्लास राजकारणी आहाय, थर्ड क्लास. तेंच्यांनी लोकांक यूज केला आनी आमकां सांगताले हेंकां जॉयन केला म्हणून आमी तेन्नाच हेंकां सांगलेले की विजयाचे मनीस म्हणून. हे कोलाच्या नांवान जे हेंच्यांनी थोड्यांनी प्रोटेस्ट केले सगळे विजयाचे मनीस जाल्ले आनी ते एक्सपोज जाल्ले आसाय. थोडे एक्टिविस्टांक लागून, थोडे एक्टिविस्ट जे एक्टिविस्ट म्हणून दाखयता, थोडे जेन्युइन आहा पूण थोडे एक्टिविस्ट म्हणून दाखयता, जे पॉलिटिशियन आहा जे आपले पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक जातात आनी बेगा पडटा तशें मागीर आपले खंयसर तरी तिकेट घेतात नाजाल्यार कसले तरी पार्टीन पोजिशन घेतात आनी लोकांक फटयतात. कोल्ड रिव्हर्स जावं पदयात्रा स्टॉप करची पडली, कोविड वाडलेले म्हणून आमकां बंद करची पडली. आमी बंद केली. पदयात्रा कंप्लिशन जावपाचें तुमच्यान म्हणटाले की आमी
रेव्होल्युशनरी पदयात्रा कंप्लीट करची ना आमी रावले फक्त तो कोविड आसा तो देंवचो म्हणून ओडिशाच्या भुवनेश्वरांत 10 ते 12 डिसेंबर मजगतीं जावपा आशिल्ले 18 वर्सां सकयल्या राष्ट्रीय ज्युनियर रग्बी सर्तीक गोंय टीमीची जर्सी लॉन्च. गोवा रग्बी संघटनेन VM साळगांवकर कॉर्पोरेशनाच्या आदारान टीमीक ऑफिशियल जर्सी केल्या. 18 ते 20 डिसेंबर मजगतीं ओडिशांत दादले आनी बायलांची राष्ट्रीय सिनियर सर्त जाता. तातूंत टीम गोवा आसतली. That you see great success in every single thing that you do from now on. You've trained very hard, as you heard from all of your coaches, and it's not been the easiest year for anyone, the easiest 2 years almost at this point, but good luck and bon chance, that's all we can say. First, on the 10th to the 12th of December, we have the Junior National, that is the under 18. There are about 29 teams from all over India that will be representing their own states. Goa is ranked in the last national number 8. We hope to better our position this year. The under 18 team has been prepared, especially the boys. Unfortunately, the under 18 girls is not going due to the board exams. The second part is the senior men and senior women national rugby tournament is on 19th, 18th, 19th and 20th of December. Both teams are coached well and trained well. The women are ranked 5th and the boys are ranked 8th. So hopefully this year also with that preparation we will be doing better. We also are thankful to VM Salgaonkar for sponsoring the state team as well as the principal of Father Agnell Central School Pillar to give us the ground to train. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. 4 चौगांत मास्क घालात, विस्कळ भोवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.